सर एक सर जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम। गौ माता की जय, गंगा माता की जय, भारत माता। एक एक करून साहेब, एक एक करून, एक एक करून। जय श्री राम, जय श्री राम, जय प्रभु रामचंद्र की जय, परम हनुमान की जय। अयोध्या से मैं तपस्वी छावनी पीठाधीश्वर जगत गुरु परमहंस आचार्य आज गोवा की इस पवित्र धरती पर हूँ और अंतर्राष्ट्रीय बजरंग दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री दिनेश पाटिल जी हैं और हमारे श्री सुभाष जी हैं, श्री नितिन जी हैं और तमाम यहाँ लाखों की संख्या में जो है तो देशभक्त हैं। इस बार हम लोगों का प्रयास है कि जो हमारी संस्कृति है वो भारतीय संस्कृति, वैदिक संस्कृति है और वेदों में लिखा गया है गावो विश्वस्य मातर है, गाय संपूर्ण विश्व की माँ है और गौ हत्या किसी भी तरह बंद होनी चाहिए, गोवंश राष्ट्रीय धरोहर घोषित हो। इसलिए हम लोग अब पूरे देश में जा चुके हैं, गोवा में भी आए हैं, यहाँ से मुख्यमंत्री से भी मिलेंगे और यहाँ लगभग 50 जो है कार सेवकों का सम्मान भी है और तमाम जो है कार्यक्रम है उसमें मुझे मुख्य अतिथि के रूप में इनवाइट किया गया है और मुख्यमंत्री जी से यहाँ से मिल करके हम इसकी शुरुआत कराएंगे कि गौ हत्या पर प्रतिबंध लगे, क्योंकि जो लोग गौ मांस खाते हैं इनको 13 साल के बाद में हजारों तरह की असाध्य बीमारियाँ होती हैं और इनकी मृत्यु बहुत माने दुर्दशापूर्ण होती है, तो इसलिए उनका भी नुकसान है। और गौ गौ हत्या करना मतलब ये भारतीय संस्कृति की हत्या करना है, इसलिए गाय माता की रक्षा हो ये संदेश भी लेकर के आए हैं। सरकार से भी मिलेंगे, जनता से भी मिलेंगे और गोवंश को राष्ट्रीय धरोहर घोषित कराएंगे। इसकी शुरुआत गोवा से करने जा रहे हैं। गौ माता के जय, गंगा माता के। राम जन्मभूमीचें आंदोलन जें जालें त्या आंदोलनान गोंयचो सुद्दां भरीव सहभाग आशिल्लो। सादारण 750 कारसेवक हे अयोध्येक गेल्ले कारसेवक म्हणून जगद्गुरू परमहंस आचार्यजी जे हांगा आयल्या पयलेच फावट आमच्या गोंयांत, आमी तांचें स्वागत करता गोंयकार आनी तांच्या हस्ते ह्या सगळ्या कारसेवकांचो सत्कार जातलो, सन्मान जातलो। एक आमी संदेश दिवपाक सोदता हांगा की जशें अयोध्या आनी देशभर राममय वातावरण जाल्लें आसा, गोवा सुद्दां ताका अपवाद ना। गोवा ही परशुराम भूमी आसा, परशुराम निर्मीत भूमी आसा ती आनी खंयच्याच ताका म्हणजे आनी कोणूच ताजो वाली वारस अशें कांय खंय ना। अशा प्रकारची गजाल जी आसा ही सिद्ध करपाक हांगा घोशीत करपाक अशा पद्दतीन ते हांगा आयिल्ले आसा। तांचो फाल्यां कार्यक्रम आसा, हो कार्यक्रम 4:30 वरांचेर पणजेच्या कला अकादमीन संपन्न जातलो आनी तांचे कडेन गोंयच्या संदर्भांतल्यो ज्यो कितें समस्या आसा आमकां दूरदृश्टीन विचार करून ताजी चर्चा करपाच्या दृश्टींतल्यान आनी एक दीस तांच्यांनी आपलो मुक्काम हांगा वाडयल्लो आसा। गोंयचे सगळे कार्यकर्ते तांकां मेळटले आनी तांचे कडेन वार्तालाप जातलो। गोवा जें आसा ह्या अयोध्येशी जोडपाच्या दृश्टींतल्यान सगळे संबंद दृढ करप हे प्रयत्न आमच्या सगळ्यांचे आसा, म्हणून तांचें आगमन हें आमकां अत्यंत स्वागतार्ह आनी आनंदाचें आसा अशें हांव घोशीत करतां। जय श्री राम।